लाद्रूबाब केस आहा? पावस सारको तेम आयज न्हू. हांव रे बेब्यां तें पिल ना रे. हांव बेब्यां दवरपा वचपा चिंतालो. तूं येता? कोण सांगील तुका इलिगल म्हणून? Little knowledge is dangerous and knowledge is power म्हणटाय तेसो खबर ती. बेब्यां दवरपा इलिगल म्हूण वयल्या वयर खबर ती, पूण तुका रूल सारकी खबर आहाय जाल्यार कितेंय जाता. बेश्टो वचोन बेब्या दवरपा गेलो जाल्यार तूं त्रासां पडलो म्हूण समज. तेका एक टॅक्नीक आहा. खबर. पयले सुवातेर अमके भाशेन बेबे आहाय तेंकां दवरपा जाताय. आदीं फुडें इंचून काडलो आहाय तेसो बेबे. तेज भायर इंचून काडलो म्हूण बिश्टे दवरपा जाय न्ही. समज तूं अमके एक तळ्याको गेलो आनी एक ना जाल्यार दोन बेबे दोन घरा परतलो जाल्यार तूं त्रासां पडलोच. बेबे दवरता आसतना आहाय तितूले 2/3 मेजॉरिटी बेबे बाराबोर दवरपा जाय. बेब्यां दवरपा जायना म्हूण कायदो काडलो ते जाणा, ते भाशेन बरोवन दवरलो तेणी. बिस्कुटान सांगता आयक, थोड्या कडेन 11 बेबे आहाय म्हूण समज तूं, तितूले तुवें 8 बेब्यां बाराबोर दवरले जाल्यार तूं जिखिलो, ते बेबे तुगेले. पूण 11 तुवें 4 बेबे देखून निसरोन गेले जाल्यार 7 बेबे घेवन घरा वचपा इलिगल. बेबेय त्रासां पोटाय आनी तूंय त्रासां पोटा. तूं म्हणटो 8 जाण बेब्यांक तूं बाराबोर केशें कोन्न दवरता काय म्हूण. पयलीं भाशेन टॉर्च घेवन गेले जाल्यार नाजाल्यार गोऱ्या फूल लायन बांयतूल बेबे काडटो म्हळ्यार तेशें कोन्न जावपा खबर न्हू ती. 8 बेब बाराबोर दवरपा इस्पेशल पांक जाय पोटा. तेसो पांक म्होको आनी तुको जावपा न्हू तो. 11 जाण बेब्यां एकठांय दवरपा पांक देवाको देखून ना दिसत म्हाका. पुरसा कडेन देवळांत आनी मस्जिदांत देखून ना म्हणटाय अशें. खबर. पूण पांक आसलोलें डिफिकल्ट काम न्हू रे तें. गेले ते पाट कोणी 10 बेबी बाराबोर दवरलेले खंय गोंयांत. आम फकत बेबी खावपा सोपना सोपने पाकू उरले. बेबी बोलते घेवन रावले. वय मुरे. पावसा दिसान खाऱ्या खावपा देखून तांक ना. आम फकत बिस्कूट लायन जेवपाक उरले.